कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मगशनो तुमका सर्वांग कार्मेल किरण कार्याक स्वागत मागता. आता आमी देवाचे उतर ऐकूया. सांत लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्ता. इतले सांगून सुमार 8 दिसा उपरांत पेद्रोक जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगात घेवन जेजू मागणें करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदळ्ळें आनी ताचे वस्तूर पर्जळीत दोवें जालें. आनी आबळे दोग जण ताचे लागीं संभाशण करतले, ते मोयसे आनी एलिया. ते माहिमेन परोन पर्जळटले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयांत ते उलयतले. हेने पेद्रू आनी ताच्या सांगाती न्हिदोवन पिकल्ले, पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताच्या सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोनवेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगा आसलेलें कितलें बरें. आमी 3 तोंब मरया, एक तुका, एक मोयसेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नासलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर धांपान गेलें आनी त्या कुपान रिगतना तें भियेलें. तवळ त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत हांवें विंचून काडलेलो, ताका आयका. हो ताचो ताळो थांबतच ते जेजू एकलोच आसलो. शिसांनी हो गूट सांबाळलो आनी आपणे देखले संते विशांत तांणी कोणाकच कितेंच सांगलें ना. देवाचें उतर हें. कार्मेल मायेंतें म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आज आमी नोवेनाच्या 3रे दिसा आसांव आनी आमच्या नियळा कासो विशीं जावन आसा आपल्या कश्टांत थंय सोबाय देखिल्लो जेजू. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, हांगासर जायते मालगडे आसात, मध्यम प्रायाचे व्यक्ती आसात. तुमचो उगड्यास एक 20 वा 25 वर्सां पाटी गुंडया. कशी आसली तुमची जिणी वा तुमच्या आवय बापायची जिणी? कंडेजन बारीक कश्टांची, आताचे बरे सवलत्यो नातल्यो, वाहनां नातल्यो, तांची कश्टांची जिणी. म्हज्या वडिलांनी सांगचे प्रकार, सकाळीं भुरग्यांनी इस्कॉलाक वेच्या पयलें शेतांत आपल्या आवय बापायक कुमो करूंक वा तोटांत आपल्या आवय बापायक कुमो करूंक, इस्कॉलाक गेल्या उपरांत पाटी येवन इस्कॉला तोंड पाटी आयल्या उपरांत परत्यान शेतांत काम करूंक वा तोटांत काम करूंक, उपरांत कुटुंबा सांगात मागणें, उपरांत पेजेचें जेवण आनी विशेव घेवचो. अशेंच हेंच तांचे नित्यक्रम वा सदांची चरित्र वा दिनचर्या जावन आसली. पूण आज तांची जिणी पळया. आज ते समाजांत एका माट्टाक पावल्यात. समाजांत ताका एखादें तिचें स्टेटस आसा. तांच्या भुरग्यांक एका बोऱ्या फुडाराक तांणी पावयलां. तांणी भोगलें तें कश्ट आज तांच्या भुरग्यांच्या जिणयेक वा आज तांच्या जिणयेक एक सोबाय दिवंक शकला. मगच्यानो कश्ट हर एका व्यक्तीक आसात. जशें मरण मनशाक सुखाना गी, तशें कश्टी मनशाक सुखाना. पूण कश्ट म्हणटा आसतना सादारण जावन आमी कश्टांत तावन पळोवन वचूंक प्रयत्न करता वा त्या कश्टांत तावन सुटका जोडचे खातीर जायते प्रयत्न आमी करता. कश्टाक फूड करूंक आमकां नाका. कश्ट मनशा जिणेंत मात्र न्हय, प्रकृतींत ती आसात. पळया खंयच्या एका
रानाक उजो पडलो तर ते रान सासनाक ना जायना. बगार त्या थंयसर आसलो तो गोबर वापरन वा गोबर यूज करन थंयसर परत्यान पांचव्यान फुलून येता आनी सोबीत सुंदर रचना जावन वा सोबीत सुंदर रान जावन थंयसर उपजोन येता. तशेंच खंयची एक मनजात वस्तूर न्हेसोन घरा भितर रावना. बगर प्रकृतीन जावच्या त्या बदलावण्याक फूड करन प्रकृतीन जावच्या त्या कश्टांक फूड करन बलिश्ट जाता आनी अशी एक नवी रचना जाता. प्रकृती आपणाकायल्लें कश्ट फूड करन बलिश्ट जाता. तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणो जेजून आपल्या कश्टां थंय सोबाय देखले बरी आमच्या जिणेन तेमच्या कश्टान थंय आमी कशे सोबाय देखयत म्हणले विशीं आमी थोडो वेळ नियाळ करया. मोगाच्या न्हू जेजूची जिणी कश्टांची जिणी जावन आसली. आपल्या जल्मातावन आखरेच्या स्वास पर्यंत ताणें कश सोसलें. पयल्यान ताणें ताका जल्मोवंक एक बरो जागो मेळ्ळो ना. ताका मेळ्ळो गर्दनाचो वा गोरवांचो गोठो. हांगासर ह्या वरवीं जेजू दुबळीकायेची शिकोवण शिकयता. दुसऱ्यान जेजूक आपल्याच गांवांत निराकरणी मेळ्ळी. ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. पूण ह्या निराकरणे मदें ते कश सोसून वा निराकरणी सोसून ताणें आपली सुवात परगट केली. आपली सुवात परगट करता आसतना फारिजे वतावन सादू सेवा तावन वा धार्मीक फुडाऱ्या तावन ताका जायती निंदा मेळ्ळी, कश्ट मेळ्ळी, धगधवणी मेळ्ळी. तरी पूण त्या खंयच्याय कश्टांक वा धगधनेक तो गामान दिनासतना आपली सुवात परगट केली. जर तर त्या निंदे तावन वा कश्ट तावन कश्टा वरवीं ताणें आपली सुवात परगट करची रावयली तर तोय अनेक धार्मीक फुडाऱ्या बरी जातो. पूण ताणें तशें केलें ना. बगार आपणाकायली ते कश्ट निंदा ताका समाजांत असल्या त्या खीळ लोकां ते परतोवंक एक प्रेरण जाता. आनी अशें ताचे शिकोवन आयकल्ले पातकी बरे जातात, सुंकागर जिणी बदलितात, पिडेस्तां बरी जातात आनी शेकी देवाच्या राजाची बरी खबर आयकूनचे ते वर्ते भाग थोड्याच लोकांक वा पातक्यांक वा समाजांत खीळ म्हटार आसल्या लोकांक फावो जाता. दुसऱ्यान जेजू आपल्या कश्टा विशयांत उलोवंक पाटी सरना. आमी आमच्या साध्या जिणेंत आमच्या कश्टा विशीं उलोवंक मुखार सरना वा कश्टांचो एक विशय थंयसर आयलो जाल्यारय आमी विशय बदलिता आनी इतर खंयच्या एका विशया विशीं आमी उलोवंक प्रयत्न करता. पूण हांगासर जेजू एक पावटी न्ही बघा तीन पावटी आपल्या कश्टा विशयांत उलयता. आनी अशें आपल्या कश्टा वरवीं कशें मनशाचें सोडून जाता म्हणलें तो कळयता. पेद्र म्हणटा तुका अशें घडना जावं. पूण जेजू पेद्रोचे उतार आयकनासतना आपल्या कश्टांक धैर्यान फूड करूंक मुखार सरता आनी अशें तो मनशा जिणेक एक सोबाय दिवंक शकता आनी त्या कश्टांत एक सोबाय देखता. तिसऱ्यान जेजूक आपणें जेरुजलेमांत कश्ट सोसूंक आसतलें म्हणले विशीं कळयतासलें. तरी पूण परत्यान परत्यान म्हणलें बरी हो जेरुजलेमाचो शिव येता. कित्याक जेजू कळयतासलें की आपल्या कश्टां वरवीं मनशांचे सोडवण जातले म्हूण. देखूनच तो कश्टां ताण पयस वचना बागर कश्टांक वेंग मारूंक मुखार सरता. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो मरियेच्या जिणेचेर आमी एक नदर मारया. तिणें कश्ट सोसलें वा तिकाय जायते कश्ट सोसूंक मेळ्ळें. तरी पूण तिणें आपल्या कश्टांत एका तिची सोबाय देखली. तिका प्रासूस जावंक एक बरो जागो मेळ्ळो ना. प्रसूत जाल्यार थोड्याच घड्यांनी वा थोड्याच दिसांनी इजिप्ताक तिणें पलायन करचें जाय पडलें. भुरगो जेजूस टेंपलांत चुकोन गेल्ल्या वेळार पाटी जेजूक सोदून देवळाक वचूंक जाय पडलें. आपल्या पुताक जरबंदांनी मारचें आनी खुर्साक हुमकाळमचें दृश्य तिच्या दोळ्यां मुखारच घडलें. एका पुतान आपल्या आवयची निर्जीव कूड आपल्या हुस्क्यार घेजय आसली. पूण हांगासर एक आवय आपल्या पुताची निर्जीव कूड आपल्या हुस्क्यार घेता. हें सर्व कश्ट तिणें सोसलें तरी त्या सर्व कश्टांत तिणें एक सोबाय देखली, देवाची माहिमा देखली आनी देवाची योजन तिका कळीत जालें. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज आमच्या जिणेक आमी कशें सोबाय दिवयेत. पयल्यान कश्ट आमच्या विकासनाक येतात म्हणलें आमी समजून घेवया. पयल्यान कश्ट कोणी मागोवन घेना. पूण आमच्या जिणेंत कश्ट आयल्या वेळार आमी ताका धैर्यान फूड करया. तितलें मात्र न्ही आमच्या भुरग्यांक कश्टांक फूड करूंक आमी शिकव्या वा प्रेरीत करया.
पळया केंचे एक पतंग वापिस ओळे एक रस्म किडेच्या कोसल्यातून बारियमको बारीस कष्ट पावता पण शेकी कष्टाने म्हणले बरे भायर आयल्या उपरांत एक सोबीत सुंदर पतंग जावन उबोन वेता जर तर ते पतंग कष्ट तवा तो किडो कस पावता म्हणून आम्ही ताका कुंभ करून गेल्या तर ते पतंग सोबीत सुंदर पतंग जावन उबोन वचना बागार ते मरण पावता देखून मगाच्या भावनेन बेनो आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या युवा जनांक आमी कश्टाक वळाक जावंक वा कश्ट फूट करूंक प्रेरीत करया तो वेळ कंडी जावन खंयचे जिनेंत खंयचेय कश्ट येताना जिनेंत खंयचीय निराशा येता आसतना ती धैर्यान फूट करतली ना तर एक ल्हानशें वादळ तांच्या जिनेंत मारल्यार रेवेर बांदल्या बांदपा भशेन कोसलोन पडटलें दुसऱ्यान कश्टान ताच्या व्यक्तीक आमी कुमो करया सादारण जावन कश्टांत एक व्यक्ती आसा म्हणटा आसतना ताका कुमो करूंक आमी पाटी सरता वा ताचें तांव पयस वेता मगाच्या भावनेन भयणीनो आस्तावनपणी त्या कश्टांत आसल्या व्यक्तीक कुमो करूंक आमी मुखार सरया तवळ आमच्या जिनेक एक सोबाय मेळटली त्या व्यक्तीच्या जिनेकी एका रितीची सोबाय देखली हांगा असो दोन विशय आसात एक सिंपथी हांव एक व्यक्ती कश्ट पावचें पळयतां ताच्या विशयांत हांव बेजार पावतां पयस रावतां आनी बेजार पावतां पूण आनी एक आसा एम्पथी त्या कश्ट पावच्या व्यक्ती सांगता हांवूय कश्ट भोगतां ताचे कश्ट म्हजे कन घेता हें जावन आमचो मनोभाव एम्पथी जावन दी आमचो मनोभाव सिंपथी न्ही तर मगाच्या भावन आनी भयणीनो जशें मोरयेन आनी जेजून आपल्या कश्टां ताणें सोबाय देखली तशें आमी आमच्या जिनेंत सोबाय देखूंक आमच्या कश्टां वरवीं आमच्या जिनेक एक ती सोबाय हाडूंक जाय अशी कृपा देवा लक्षी मागून घेवया कार्मेल सायबिनेचें नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन हे भगवंती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणटांव अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली जेसून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली कार्मेल गोड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव आमच्या तेसावां पासूत मागया प्रार्थुया उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये तुज्या असराक तावल्लो तुजो आदार मागल्लो तुजे मध्यस्थी सोदल्लो कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना हे पात्येणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फोल तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मोरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पासोत विनाती कर अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन देवासो आशीर्वाद मागून घेवया सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरो तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन सांबाळ दो बेसावांचेर गाय वळय कु